तुम्हें उसारचें उतर अर्थपूर्ण सुंदी। मे 16/5/2022 भवार्थे उसारणी। हाँ गुण करते व्यक्ति बरी जियेता मूँ घोषण करता। मुझा भोवती आसा लोक वर हाँ भावूक जन आसा। हाँ पड़े गुटयता मोड़ा पैले आसले स्थिति करता आनी निराश्रित प्रोत्साह दिता। हाँ बिरमतीन आनी दयालेन भरला। हाँ फकत बेसावंक राखना बगर देवा समोग आनी दया सकटांक दाखूं तंका बेसावं जाता। हे मुझे घोषण जावन आसा दैवी भलायकेची घोषणा। क्रिस्त थंय दैवीक जिवीतेचे सत हांव मानून घेता। हांव जिवीतेच्या परिस्थितीचेर विचलित जायना कित्याक क्रिस्त मुझे थंय जियेता। तशें जाल्ल्यान हांव सदांच शांतीन आनी सुरक्षेन रावता। देवाचीं बेसांवां म्हज्या भलायकेंत साक्षी जावन आसात आनी हांव जैते वन जिवी जियेता। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव शक्तिवंत। हांव माखलेलो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाचो मोगाचो। हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय। हांव मोलादें बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडल्या ताळता माड्या बरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा तें समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हरे संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हरे कत्नी बेसांत जोड घेतला। हांव आत्म जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मौन आसा। म्हजो आत्म आनी मौन एक कुडीन जियेता। म्हजो आत्म म्हज्या मनाक आज्ञान दिता आनी म्हज्या मन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडी सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडयेक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सान्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मना क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावं देवाच्या उतरा प्रकार हनुमन उत्सवांक आज्ञान दिता। म्हज्या सनाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठेक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर घेवं केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक पपिसाक आनी सादू पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एक रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाचे सोबाय बरी। म्हज्या केंसांची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जागे रावंक फरमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियाक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्ज्यो निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायके वन घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सो जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटा। म्हजी जिरवणाची वेवस्था आमी सगळें सगळें काण जिरून घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याच उत्तम नियमी जावन भायर घालता। हांव सर थराचे वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्ते खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खबरो न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणान हांव बांदून हाडटां। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान आसलें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खणान आनी धुळेन आनी मनजती नेमती जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचे राजवट चलूंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरात्मक वेवस्था भरपूर मापान वीर्यकण उत्पादनांनी पुंजणी करता आनी ताचे संचार सखत भलायकेची जावन आसा। म्हजे पुनरात्मक वेवस्था वेळार तांचें जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करता आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीन कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता।
मुझा कुड़ेचा हर एक जीवकोशात उत्पत्ति जावची वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनात राहूंक आणि पाट जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। मुझे सगळे मनशाकडे शास्त्रीय आणि दैवी संगती ख्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरित मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।